like, subscribe and get notified. Sunwardikers finally breathed a sigh of relief as at last they received a new garbage collection vehicle after long time under the District Mineral Foundation, DMF, South Goa. Till now the door-to-door garbage was being collected on a bicycle which was slow and inefficient. Transporting the waste to the garbage treatment plant at Kakohara took significant time and effort. This new vehicle, the waste collection process will become faster and more efficient, improving overall sanitation and hygiene in the village. सावड्डे पंचायतीक आणि तुम्ही माझ्या फाटल्यान पळोवंक शकतात ही जी मिनरल फाउंडेशन जे आसा ट्रस्ट तेणी ही जी डोर टू डोर गार्बेज कलेक्शनाची जी रिक्षा आसा ही सावड्डे पंचायतीक भेट दिल्ली आसा. आमी पळयताले की हेजे पयलीं जी सावड्डे पंचायतीचो डोर टू डोर कलेक्शन जातालो गार्बेज ते खंय तरी सायकलीर जाताले आनी खंय तरी एक मातशी खंय तरी एक रिक्षेची कमी जी आसा ती खंय तरी खट्टाली. पूण आतां पळोवंक शकतात ही जी आसा ही रिक्षा हे पंचायतीक मेवळ्ळी आसा जेणे आतां डोर टू डोर कलेक्शन ही फास्ट जातलें. तशेंच जो कचरो हांगा स्टोर करून उरतालो खूब दीस तो खंय तरी रोखडेच व्हरपाचो जे काम आसा तें खंय तरी जातलें. खरेंच म्हाका बरें दिसता कित्याक आमच्या वॉर्डान पंचायतीन गार्बेज हो एक मेजर प्रॉब्लम आशिल्लो आनी लास्ट 1 year आमी ऑलमोस्ट तो कवर करपाक आमचे प्रयत्न आशिल्ले पंचायतीचे. बट खरेंच आमदाराचे सुद्दां हांव धन्यवाद करता की तेंच्या एफर्ट्सा लागून आमकां आयज हांगा डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंडा थ्रू ही गाडी पंचायती खातीर मेळ्ळा. सो ताका लागून आमकां दिसता की आतां फुडें आमकां चड स्मुथली आमची गार्बेज कलेक्शन जातली आनी पंचायतीक आमच्या वाठारा लोकांचो भरपूर फायदो जातलो असो दिसता. सो आयज खरेंच बरें दिसता पंचायतीचे सगळ्यांचे एफर्ट सरपंच आमदार सगळ्यांच्या कंबायंड एफर्ट्सान आमकां आयज ही गाडी सँक्शन जालेली आसा. सो बरें दिसता आनी हेजो आमी चडान चड आमकां फायदो जातलो. प्लस हांगाची वाठारान आमचे जे लोक आसा तांकांय हांव अपील करता की तांचोय सपोर्ट आसपाक जाय कित्याक गार्बेजा लागून आमी पळयता केन्ना केन्ना कितें जाता की सारकी त्या टायमारच पावतली किंवा तशें अरेंजमेंट आमी ताका सारकें सेग्रिगेशन किंवा हे अशे इश्यूज आसता की वेट आनी ड्राय सारकें सेग्रिगेट करपाक जाय की तांचोय आमकां सपोर्ट जाय. कलेक्शनाचे भरपूर आहा जे पळय आमी लोकां कडेन घरोघरी दिसा 2 रुपये कलेक्शन करता पळय ते पावना आमकां आनी तितूंतल्यान मेन समस्या ती व्हेकल आमी भाड्यान हाडले कारणान ते 50,000 रुपया आमकां दिवचे पडटाले आनी ते मेजर आमकां 50,000 वार्षिक ते 6 लाख सुमार जाताले. त्या गाडयेक पयशे जाले पण आमी खरोखर आतां ही गाडी मेळ्ळे कारणान आमचे खंय तरी काम सोंपें जातलें. स्वताची गाडी आसप आनी भाड्याची गाडी आसप हितूर डिफरन्स आसता आनी स्वताची गाडी जेन्ना आमकां मेळ्ळी तेन्ना आतां निश्चित रितीन जे सावड्डे पंचायतीचे कलेक्शन आसा गार्बेज ते बरे रितीन जातले हितून मात लेगीत उबा उरता. आज तुमकां खबर आहा की सावड्डे पंचायत आज खूब तेंप जालो ड्राय आनी वेट हे दोन्ही गार्बेज कलेक्ट करता आनी आमी हेजी पयलीं एक गाडी हायर करताले प्रॉब्लेम जाताले आनी आयज डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंड्सान आमच्या आमदाराच्या आदारान आनी आमचे सगळे जे पंच वांगडी आसा त्यांचे आदारान एक आमकां गाडी मेळ्ळी आसा आनी ही गाडी मेळ्ळ्या कारणान आमचें जें काम आसा फुडें तें आनी इजी जातलें आनी इकॉनॉमिकली जातलें. आसा ह्या बाकीचे पॉयंट आसा तेंचें म्हणणें आसा की हेजे फाटल्यान जे आसा गणेश गांवकर तशेंच जे दुसरे कॉन्स्टिट्युएन्सी तेकोन जे कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा पुरचड्यार निलेश काब्राल यांचो मोठो हात आसा. तेणी तांकां प्रत्येक जाग्यार हेल्प केल्ले आसा. तशेंच पळोवंक शकतात आतां ही रिक्षाचें जें उद्घाटन आसा गणेश गांवकर तशें पंच सध्या सरपंचांनी केल्लें आसा आनी हेजे फुडें आतां जे कुरचड्यार गार्बेजाची जी खंय तरी समस्या आसली ती खंय तरी सुटका जातली. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरी सत्तरकर.